हाय फ्रेंड्स, सगळीं कशीं आहाय? हांव आहा बरें. आनी हांव आयज न्हू तुमकां मेंदू वडा करून दाखयता. वडा ओके, रवा वडा, मेंदू रवा वडा करून दाखयता. ओके, ते हांव कितें करून करता तें तुमकां दाखयता. कित्याक आमगे भुरगीं ल्हान आसतना हांव अशें करून कितें कितें खावपा सोदतालें ट्युशना सयन, तेन्ना हांव तांकां कितें कितें अशें करून आवड करून दितालें. सो आयज हांव तें दाखयता तुमकां. तुमगेले भुरग्यांक तुमी करून दियात, कित्याक फास्ट जाता रोखडीच तें चली. ओके, आनी त्या पासत न्हू कायल दवरल्या आनी हांव तितून घी घातां. 2 धाकलीं स्पून हांव घी घातां. आनी तितून हांव बडीशाप आनी जिरा घातां. ती मातशी फ्राय करून घेता. आनी तितून थोडोसो अजवायन घातां. ओके, आनी हांवें एक कप भर रवा घेयला. आनी तो रवा 1.5 कप हांव उदक घेतोलें. 1.5 कप हांव उदक घेतोलें. 1 कप रवा घेयला आनी 1.5 कप हांव उदक घेतोलें आनी तें मेजून दवरलां. आतां हांव न्हू तें उदक घात तितून. ओके, आनी न्हू तितून चिली फ्लेक्स घातां. चड तीख कोना हांव, तुमी जाणाय मुगेलें हांव चड तीख कोना. आनी मीठ घातां, कितू जाय तितूलें मीठ, तेका लागता तितूलें मीठ घायलां. ओके, तें मातशें न्हू हें जावपा जाय, मातशें उब बरों जाय तेका. तेदोन न्हू हांव हे हाफ कोरिएंडर घेयलें, म्हणजे हेजें तें कोथबीर घेयल्या. ओके, ती हाफ मागी घालपा दवरल्या. आनी न्ही चिली घेयल्याय जितेली, ती एकू चिली ती हाफ घातां. आनी हाफ न्हू हांवें पियाव घेयला, म्हणजे 1 पियाव घेयला, तेजी हाफ घातां. ओके, आनी मागीर न्हू हांवें हें उदक मातशें बॉयल येवपा जाय. मागीर हांव न्हू बटाट न्हू हांवें 1 बटाटो किसणेचे किसयन घेयला आनी तो हांव तितून घातां. तो हांवें उदकां घालून दवरलोलो. बटाट हांवें किसणेचे किसयन घेयला, तो तितून घातां. तितून म्हळ्यार उदक बॉयल जातोलें. तेदो मागीर हांव रवा घातोलें. हांवें किसणेचे किसयन घेयला, कित्याक मातशें बरें फुसफुशीत जाता हें घायलें, बटाट घायले. आतां न्हू हेचो उबाड हें बॉयल जावपा लागोलें उदक. तेदोन न्हू हांव तो रवा घातां. स्लो उज दवरपाचो, स्लो दवरला हांवें आतां. आनी हो रवा थोडो थोडो घालून मिक्स मारपाचो. आनी स्लो दवरला सारको गॅस हें. आनी हें अशें करून तितून हें करून घेवपाचो, सगळो मेळून घेवपाचो. मिठा बिठा तुमी चोवपा जाय. हांवें मिठा चोयलें, मीठ इस्तू जालो मुगेलें. ओके, अशें करून न्हू हें उदक सुकयन घेवपा जाय. आनी 10 मिनट न्हू हो दवरूंक जावो उबे लागोन हो दवरून घेवपा जावो. आनी अशें करून फुगोन येता. ओके, आतां न्हू हांव गॅस बंद कोतां. आनी गॅस बंद करून हो 10 मिनट न्हू धांकून दवरूंक जायो. तो उबे न्हू मागीर तितून फुलोता. हें हांव धांकून दवरता आतां 10 मिनट. आतां हांव न्हू तें मेंदू वडा खावपा तुमकां कोकोनट चटणी कितें करून हांव कितें करून करता ती दाखयता. ओके, आतां न्हू हांवें सोय घेयल्या थोडीशी. ओके, ती मिक्सरान घातां. आनी हें सांग घेयल्या, एक इल्लोसो आल्या घेयला, कोथबीर घेयल्या इल्लीशी. ओके, आतां हांव ती धाकटे मिक्सरान घातां. आनी इल्लीशी न्ही फुटाणा म्हणले भाजलो ते चोणे येता मेळटाय, ते फुटाणा म्हणले ते चोणे. ओके, ते घेयले. आनी इल्लीशी भिकणां घेयलें भाजलोली. ओके, आनी तितून हांव इल्लेंशें उदक घालून तें आतां मिक्सराचेर मातां. इल्लेंशें मीठ गावडयतां, मीठ इल्लेंशें घायलां. आतां मुगेली चोय चटणी रेडी जाल्या. ओके, आतां न्हू हें 2 मिनट अशें करून जावन येयलें चोय. तर बसून तें गरम आहा, तितून हांव
वो अर्दो पियाव दवरलो तो हांवें तो आनी सांगो ती उडयता आनी कोथिंबीर आहा कोथिंबीर दवरलेली ती आहा ती घाता आनी एक 5 उबे तें गरम आहा हात लावपा जायना तें मोण घेवपा जाय तेका लागोन तें हें मिक्स मारता हें मिक्स मारून मागीर तें मातशें थोंड जातरी हांव तें मोण घेतोलें अशें कोन्न बोलां घालन तें मोण घेतो हांव बरें कोन्न आतां हांव तें पोतून घायलां हें पियाव आनी कोथंबीर उलो ती घायली आनी धांकून मातशें दवरता उबी आतां न्हू कोकोनट चटणी केली न्हू तेका इल्लोसो तडका मारून हांव तेल घातां आनी तितून हांव सांसवां घातां सांसवां आनी थोडीशी करीपात घातां ओके आनी सुकलो सांग घालपा जाय हांव सुकलो सांग घायना कित्या लागोन आमी चड तीख खायनाय आनी ती जितके सांग घायलो तेजे तें तीख जालो म्हणजे तिखसाणी पोवन येयला ओके तेजी आनी पोवन ते तिखसाणी येयत म्हूण हांव घायना ओके आतां न्हू तें जालें चटणी उडयता आतां मुगेली ही चटणी रेडी जाल्या आतां न्हू मुगेलें वो रवो आहलो तो मातशें हें जावन मोव जावन म्हणजे निवला तेका आतां मातशें मसाज करपा जायो मोण घेवपा जायो मातशें उब आसतोनाय आतां मातशें उब आहा तेका तेन्ना तो मातशें मोण घेवपा जायो न्हू मातशें मोण घेवपा जाय अशें कोन्न तें मातशें गरम आहा तें आतां तेन्ना तो मातशें मोण घेवपा जाय अशें कोन्न सारकें चपाट्यां पीठ म्हणून तेशें कोन्न डो जावपा जाय तो अशें कोन्न मोण घेयला हांवें अशें कोन्न बरें कोन्न मोण घेयला आनी तेजें सारकें घोट जालें जाल्यार न्हू इल्लेंशें उदक आनी तेल मारपा जाय ओके हांवें मातशें तेका तेल लायलां आनी आतां तें हांवें जालें मुगे मोण आतां हांव तें वडा कोतां मोटे हांव बारीक कोतालें पयलें तें खबर ना म्हाका कितें जाता तें टेस्ट एकदम बरो लागता खावपाक अशें करून घेयलें हांवें ओके म्हळ्यार तें खावपाक एकदम बरें लागताय आमी 2 पाट करून खायलें कित्याक तितून हें आसना न्हू कितें दही बी कट घालीत जाल्यार तें आनी बेस्ट जाता मोव जावन येताय आनी बरें जाताय हांव अशें करून कोतां कित्याक आमगे एक चोड आहा तें दुदा खायना तेका लागून मागीर आमी तें अशें करून कोतालें तें आमकां ती संवय जाल्या अशें करून खावपाचें त्या दिसांनी कोण खायलें नाय आमी तें धाकलें आसता खावयतालीं तें खावयलें आतां केन्नाय आमकां च्या जाय जाल्यार आमी करून खाताय आतां मुगेलें हेचो हें करून जालें आतां हांव तेलूय तापोवन दवरलां तापोलें तेल ओके स्लो उज्याचेर न्हू भितर भाजोन येवपा जाय तेका लागून हांवें उज मातशें स्लो दवरला भितूरसून भाजोन येवच्या तें न्हू आनी मातशें जावपा जाय आनी मातशें ब्रावन जावपा जाय हांवें पयलीं तें स्लो उज्याचेर दवरलें कित्याक तें भितूरसून बरें क्रिस्पी जायन येताय अशें कोन्न
अशें कोन्नी लायट ब्रावन कलर येयले म्हणटरी ते काडपाचे आनी ते भितरसून बरें भाजून घेयले हांवें. ओके. हे जाले अशें कोन्न आतां आनी दुसरे घायले हांवें. आतां हांवें दुसरे घायले ते बी अशें करून हांव काडटलें. ओके. आतां ते मुगे न्हू अशें करून भाजून जाले. आतां हांव प्लेटीन कोतां. चोय न्हू आतां मुगेले बरें अशें करून क्रिस्पी जाले. कित्याक हांवें तो बटाट स्क्रॅप करून घायलोलो तेजेर अशें क्रिस्पी जाले आनी ते खावपा बरें लागता अशें करून. ओके. पण चिकणे बारा घेयले आनी मुगेले रवा मेंदू वडा तर रेडी जाले. तुम्ही बी मुगे रेसिपी ट्राय कराय. थँक्यू फ्रेंड्स. बाय फ्रेंड्स.